सर आज तुम्ही मेळपाक आयिल्ले प्रेसिडेंटाक कितें इश्यू आसले कितें आसा आयज आमी आमची नवी नगराध्यक्ष जाल्या तिक बाय दिपाली नाईक तेजे खातीर आमी सगळो नवो पॅनल जे आसलेले तिका आमी म्हणजे अनउपस्थित आज हे जाल्ली तेका लागून अध्यक्षाक मेळपाक येयल्ले ते पयलीं आमी सीएमाक मेळपाक गेल्ले आनी सीएमाक मेळ्ळे उपरांत अध्यक्षाक मेळून तेजे कडेन हय सो आनी कितें अध्यक्षा कडेन उलोवप बी जाला कितें अध्यक्षाक म्हणल्यार आमी बाकी डेव्हलपमेंट डिस्कस केल्ले आसा तेमी आतां म्हाका म्हणलां की आपल्या निधींतल्यान आपूण ताबडतोब एक तुमकां कितें जाय तर तुगेले एम्बुलन्स जाय अशें म्हणलें की ताबडतोब एक प्रपोजल तुमी धाडा आपूण एम्बुलन्स दिता आनी ताजे भायर सुद्दां जेन्ना खासदार निधींतल्यान जें जें शक्य आसा ते आपले कडेन तुमी हाडा आपूण हांव दितलो तें सगळें सांगलें लोकसभा तुमचे इलेक्शन जालें सो परफॉर्मन्स कसो पळयता केपेंचो जावं सांगे तुमचें पळय लोकसभेचें इलेक्शन आमकां आमच्या अपेक्षे प्रमाणे जालें ना आतां परफॉर्मन्स जर आमचे केपेचो जर तुमी म्हणलें तें पळयत जाल्यार केप्याक त्या मानांनी वायट जालें ना उलट बरें जालां कित्याक जसो जो सावथ गोवाचो जो वेव पळयत आनी काँग्रेसची लाड पळयत आनी जे बाकी सगळे मतदारसंघाक जे काँग्रेसची मतां जे वाडला त्या पळयत त्या मानांनी काँग्रेसची मतां केप्यां वाडली ना उलट केपें मतदारसंघाक काँग्रेसची एसेंब्लीक पडले तेज्या की 2,500 कमी पडली काँग्रेसीक म्हणून बाकीच्या मतदारसंघांनी काँग्रेसची मतां वाडली एसेंब्लीक जी पडलेली तेज्याकी चड MP इलेक्शनां पडली बाकीच्या मतदारसंघांनी पूण केपें मतदारसंघाक देंवली 2,500 देंवली पूण लीड मेळना तांकां मी आनी दुसरें म्हणल्यार तो सिटींग MLA थंय 6,500 प्लस तेणी लीड म्हणली 6,000 प्लस लीड म्हणटा थंय ताका 700 खाली मेळ्ळी आसा 6,000 प्लस लीड म्हणले तेणी जशें कुंकळेक तेमी 6,000 म्हणले कित्याक सावथाक ते दोनूच काँग्रेसचे आमदार एक जुरी लिडर ऑपोजिशन आनी एक आयटा दोगांनी अशें म्हणा की 6,000 प्लस लीड काडटले कुंकळे तांकां मेळ्ळी बी 6,000 प्लस पूण केपें मतदारसंघाक खाली तांकां 700 6,000 खंय 700 2,500 तांकां देंवली मतां जी एसेंब्लीक पडलेली तितली 2,500 वोटींग तांकां कमी म्हणजे ते आपली पडलेली मतां सुद्दां इंटॅक्ट दवरपाक शकले ना त्या मानांनी आमच्या केपें मतदारसंघाक जर बाकीच्या सावथ गोवाचे बाकी मतदारसंघ पळयत जाल्यार त्या मानांनी एक बरें काम जालें समाधान पूण ओवरऑल जो निकाल येयला थंय आमी समाधानी ना कित्याक सगळे लोकांनी काम केल्लें नवीन उमेदवार आसून सुद्दां पार्टीचे आमचे मुख्यमंत्री धरून पार्टीचे अध्यक्ष धरून सगळ्यांनी बरें अथक परिश्रम घेतले खंयच हें केलें ना सगळ्यांनी दिसान रात एक केल्लो पूण आमकां जाय तसो रिजल्ट आयलो ना पूण एक वेळ तुमचेर टिका जाता पती सांगे मतदारसंघा खातीर कितें सांगे म्हणून तुमचेर कमेंट जाता तुमी विरोधान काम केलें कोणाकय विचारून पळयात सांगे मतदारसंघाक जे सांगे मतदारसंघाक सुद्दां हांवें कमीत कमी प्रमुख कार्यकर्ते जे आसले 150-200 कार्यकर्त्यांची हांवें मिटींग आपोवन तांकां अक्षरशः जे कोण रेडी नासले तांकां सुद्दां कन्विन्स केलें की आमकां हें बारीक इंटरनल काय घेवन बसपा नाका आमकां आमचो उमेदवार निवडून येवपाक जाय आमकां डॉक्टर मुख्यमंत्री म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंता खातीर काम करपा जाय पक्षा खातीर काम करपा जाय तेन्ना अशे पद्दतीन जे आमचे मागपी म्हणजे आयकपी लोक आसलेले त्या लोकांक हांवें सांगलें आसा आनी सगळ्यांनी एक मतान थंय काम केलां थंय सांगे मतदारसंघाक अशे विरोधक अशे कोण नासलेलेच आयज जे कोणी इंडिपेंडंट पयलींचे उमेदवार आसतले किंवा येवन काँग्रेसचे उमेदवार पयलींचे आसले कोणीच थंय विरोधाक रावन काम केलें ना सगळ्यांनी एकठांय रावन काम केल्लें आसा हें स्टेटमेंट तुमच्याच हितूंतल्यान त्या पार्टीच्या लिडराच्यान ते कशें येता तर म्हाका हें खबर ना तुमी कोण कितें हें घातलें कोण तुमी आयकोंक ना इतले दीस जाले तो पूण ज्या पद्दतीन पक्षांनी म्हाका जें काम सोपयल्लें खंय हांवें प्रामाणीकपणी केल्लें आसा जेन्ना म्हणजे मन लावून ही सुद्दां मिटींग आपयली त्या पयल्या मुख्यमंत्र्यांक सांगली की हांव प्रमुख कार्यकर्त्यांची मिटींग घेता आनी त्या प्रमाणे मिटींग घेतली बऱ्यापैकी तितूंतल्यान मागीर त्या कार्यकर्त्यां भितर एक 10-12 जाण प्रमुख कार्यकर्त्यांक मागीर सीएमाक मेळयले आमी म्हळ्यार अशे पद्दतीन जें कितें शक्य आसा तें आमी काम केल्लें आसा तुजेर बोटां कित्याक दाखयता पर्सनल म्हणटा तुमी पर्सनल तेजे म्हाका खबर ना कितें कोणाक पर्सनल कितें आसत तें काडटा आसतलें म्हणून म्हजें काम कितें आहा तें पक्षाक खबर आहा म्हजें काम कितें आहा तें आमच्या अध्यक्षाक खबर आहा आमच्या मुख्यमंत्र्याक खबर आहा आनी हांवें म्हजें काम करप पद्दत तशी हांव केन्नाच दोन वड्यार दवरून पांय दवरून काम करना हांवें केन्ना कसलेंय जेन्ना एक काम करपाचें एकच करता हांव दोन भशेन केन्नाच काम करना पण जे हे इलेक्शन सुद्दां जेन्ना आमकां हें सुद्दां थोडेशें म्हाका मुख्यमंत्र्याच्या नदरेक येयल्लें म्हणजे रिपोर्टांतल्यान तांकां येयलें म्हणजे पुलीस रिपोर्ट तांकां येयलो आसतलो आनी म्हाकाय थोडें कळलें की आमचे धनगर बांदव सुद्दां काही प्रमाणात नाराज जाल्ले की म्हाका तुका दिला म्हणून पूण हें जेन्ना म्हजे नदरेक हाडून दिलें हांवें ताबडतोब 12 तालुक्याची मिटींग आपयली 12 तालुक्याची कमिटी तेच्या भायर सगळे आमचे प्रवीण लोक आपयले आनी तांकां सगळ्यांक आपूण 400-500 लोकांक आपोवन आनी मुख्यमंत्र्याक घेवन रॉंग गेले जें कितें शक्य आसा
तितलें आमी केल्लें कितें रॉंग आणि एक प्रश्न हा की तुमचे केपें मतदारसंघात थंय इंचार्ज आसलो मिनिस्टर सुभाष पद आसा तेच्या खातीर चड मतां पडली दिसता तेजो कितें हातभार लागलो तुमकां काय तुमच्या खातीर पडली केप्यां चुकीची माहिती केप्यां कुंकळे बी आसलो कुंकळे आसलो. कुंकळे कुंकळे आसलो तो हय. कुंकळे आसलो केप्यां नासलो बरें तूं आनी सुभाष फ्रेंड तूं आनी पार्टी सुभाष भितर फ्रेंड म्हळ्यार हा? फ्रेंड म्हळ्यार म्हणजे बाराबर काम करता पळय तशें हा बाराबर काम करता तशें हे वैयक्तीक फ्रेंड म्हळ्यार पक्षाच्या लेवला फ्रेंड वैयक्तीक व्यक्ती व्यक्ती पर्सनल एवरीथिंग ओके तुमचें आतां काम खंय जालें केपें मतदारसंघात काम जाता बरोबर आतां एल्टन आसा तेजी तुमची कामां फुडें वयता पयलीं सारकी काय हांव कोणाकच म्हाका टिका करपा नाका पूण ज्या पद्दतीन आतां सुद्दां आमी नगराध्यक्ष आमची जेन्ना बिनविरोध निवडून येयल्ली आसा आनी जें काम आमी म्हळ्यार काम म्हणजे करपाचें हांवें काम केन्ना थांबयलें ना जे लोकांक म्हळ्यार ज्या पद्दतीन हांव पयलीं डेप्युटी सीएम आसतना जे लोकांक मेळप जाय म्हणजे शक्य आसा त्या करी हांव आजूनय म्हणजे तसोच दरबार भरता तसो काम करपाचो प्रयत्न करता हांवें केन्नाच अशें की हांव एमएलए ना म्हणून घरा कडेन बसून वगैरे रावलो ना जें म्हणजे शक्य आसा तें हांव करता बाबूक टिकेट मेळलेली म्हाका दुसऱ्या टिका करपा नाका पूण हांव एक सांगू सोदता की जेन्ना हे इलेक्शनाक काही केपें मतदारसंघाचे आमचे प्रमुख म्हणजे कार्यकर्ते थोडेशे काही प्रमाणात थोडेशे नाराज जाल्ले की म्हाका हांव म्हणजे हांव बी उमेदवार म्हणजे रेशीक आसलो बाबूक दिल्ली म्हाका जाल्यार मेळना म्हणून बाबूक टिकेट दिल्ली जाल्यार बाबू जिखतालो नाही दिसता अशें काही कार्यकर्ते आमचे थोडेशे दुखवले ते तांकां सुद्दां हांवें बऱ्यापैकी समजूत घातली कित्याक पळय पक्षांचो निर्णय पक्षांनी ओवरऑल विचार करून तिथं निर्णय घेतलो आसा एक महिला उमेदवार दिल्ली आसा आमी फाटल्यान रावपाक जाय आनी म्हणून हांवें म्हाका डबल काम करचें पडलें एक दुखवल्ल्या कार्यकर्त्यांक समजूत घालची पडली आनी तेंचे कडच्यान कामय करून घेवची पडलें तशें न्हू बाबूक टिकेट मेळलेली जाल्यार बाबू जिखतालो एक टायम बाबूक टिकेट मेळ्ळी जाल्यार जावपाक शकता ते पास्ट आतां ते पास्ट आनी प्रेझेंट उलोवया गेला तेजे परत उलोवंक फायदो ना ओके अच्छा मातशें करया